हाय फ्रेंड्स, येवकार तुमकां आमगे चॅनलाचेर गोवन फ्रेंड्स फॉर एवर. सदांचे भाशेन तुमकां सगळ्यांक काळजान सान देव बरें करूं म्हणटा आमगे चॅनलाचेर. फ्रेंड्स, जाय दीस जाले व्लॉग घालना, कित्याक लागून हांव बिजी आसलो आनी म्हाका व्लॉग घालूंक मेळना. तेका लागून तुमकां सगळ्यांक हांव सॉरी म्हणटा आनी व्लॉग स्टार्ट करता. आनी आज व्लॉग आसतलो मोटिवेट व्हिडिओ आनी तुम तो चोयतली आनी म्हाका सपोर्ट करतली म्हूण आशेर रावता आनी स्टार्ट करता आमगे व्लॉगर. चड वगत करना. बाय बाय भयणी, आतां आज एक ल्हानशी स्टोरी सांगता तुमकां आनी ती स्टोरी तुमगे काळजां घेयनाकाय, कित्याक हांव सांगत ही स्टोरी रियल म्हूण घेयनाकाय. ओके फ्रेंड्स, सो स्टार्ट करुया. गोवन फ्रेंड्स फॉर एवर तुमच्या मुखार घेवन येता वेलंकणी सायबिणीक फुडें घालून हो ल्हानसो वावर तुमच्या मुखार. फ्रेंड्स, सांगपा म्हळ्यार कितें जाणा तूं, आमगे लायफान न्हू आमी कितें जावपाक सोदताय आनी आमी जावपाक जावपाक म्हणजे आमी केन्ना मनीस व्हड मनीस जावपाक सोदताय आनी दुसऱ्यांक दाखोवपाक सोदताय आनी तेन्ना आमी चिंत्ताय कितें करपा तें. तर फ्रेंड, आमकां जायते फावटी आमकां कोण सपोर्ट करना. सपोर्ट करना कित्याक लागून जाणा तूं, ह्या संवसारान कोण कोणाक सपोर्ट करना आनी करपाचो ना. कित्याक जाणा तूं, ह्या संवसार आतां चेंज जायत रावता. सो आम फ्रेंड कितें करपा जाय तूं, आमगे पांयाचेर उबो रावपा जाय जाल्यार न्हू आमी कश्ट करूंक जाय. आमचे मोती जायत आसता कितें करपाक आनी दाखोवपाक आपणाच्या जिवितान, पूण तें करपाक दुसरे जायत खबर कोताय आनी तेदो आमी सकयल पडटाय. सकयल पडटाय म्हणजे आमचें आमचें मन चेंज जाता आनी तेदो आमी तें करूंक पावनाय. कित्याक हेका लागून लोक खबरो करता आनी लोक सांगता. आमी कितें न्यू बिजनस करूंक सोदताय तेदो लोक म्हणटा, आरे हो कसो बिजनस करता गोंयकार जावन, आमी गोंयकार जावन गोंयकाराक सकयल उडयताय. सो फ्रेंड्स, आमी कित्याक लागून अशें करून करताय काय, जाण एकल्या लायफ जाण एकलो जाणा. जाण एकल्याक मोती कितें जाता तें तें करपा जाय, पूण आमी हें करता आसतना आमी दुसऱ्यांक सकयल उडोवपाक पयलीं पावताय सारकें न्हू. कित्याक लागून आमी जायते व्हिडियो घाताय, दुसऱ्यांक अशें करून सांगताय अशें कर अशें कर म्हूण, आनी तूं खूद करना जाल्यार केसो दूख लागतलें सारकें न्हू. सो फ्रेंड्स, आमी केसलें काम करपाक लॉजें जायना. पयलीं म्हळ्यार लास्ट ब्लॉगान आमकां सांगलोलें केसलें काम करपाक लॉजें जायना. आनी हो व्हिडियो काडपाक कारण म्हणजे जाणा तूं, एक ल्हानशी स्टोरी सांगता फ्रेंड्स. एक भुरगो तो आपणागे लायफान जायत काम करूंक सोदतालो, आपणागे बिजनस वाडोवपाक सोदतालो, कितें करपाक, पूण ताका लोकांनी सपोर्ट केलो ना. पूण तेच्या मतीन तो आपणागे आयडिया केली आनी तें काम केलें आनी आयज तो बिजनसमॅन जालो. सो फ्रेंड्स, तो भुरगो जावपाक शकता जाल्यार तुज्यान कित्याक जावपाक शकना? आमी ट्राय करूंक जाय. आमी दुसरो सांगत म्हूण केन्ना आयकोंक जायना. तुगे मोतीन कितें आहा तें कर, पूण जाय तो लोक तूं सकयल उडोवपाक पयलीं येतलो, पूण तेका आयकनाका फ्रेंड. चोय कितें आहा जाणा तूं, आजकाल पयशांचेरय सगलो लोक तुजे फाटल्यान धांवन येता. पयशे आहा जाल्यार ना, पयशे ना जाल्यार कोण धांवन येना तुजे फाटल्यान. हें मोतीं धरय सारकें न्हू. आनी सांगपा म्हळ्यार कितें जाणा तूं, कोणू तुका फायनान्शियली कोणू हेल्प करूं येना, तें एक मेन इम्पोर्टंट. पूण तुवें तुगे मेहनत करून तुगे कश्ट वारून तें काम करून तुगे लायफ तें ओन करपा जाय, दुसरो कोण येवपाना. कित्याक जाण एकल्या मनशा मोती न्हू तो आपणा जाय तशें करता, तेशें करून तुवें जाय तेशें करून तुवें करपा जाय. आनी केन्ना आपूण एक कितें करूं सोदिता, एक बिजनस करूं सोदिता आनी केन्ना तुका कांय येना तेन्ना तूं म्हणटा आपणागे आज ह्या संवसारान कसलो फायदो ना म्हूण. हिंगा चूक करता तूं. आमी ह्या संवसारान येयले आनी ह्या संवसारान काम करून आमी आमी लोकांक दाखोवपा जाय आनी आपणाचें लायफ बरें चलोवंक जाय. संवसारान आस पासून लोक सपोर्ट करूं ना करूं तें चिंतनाकाय, पूण तुगेले पांयाचेर तूं उबो राव, तेन्ना तुका वालोर आसतलो. आनी हो ब्लॉग काडपा कारण म्हळ्यार जे भुरगे जायते फावटी आपणाल्या लायफान सांडटाय आनी ते म्हणटाय आपूण सोऱ्याचेर आपणागे लायफ काबार, वो गर्लफ्रेंडाक सोडलें आपणागे लायफ काबार, आपणाक कांय काम जायना आपूण काबार, अशें म्हूण चिंत्ताय त्या भुरग्यांक. फ्रेंड्स, आमी जायते फावटी आमी चिंत्ताय न्हू आमगे माय पायन आमी पासत कितू केलां, पूण तेंचे पासत आमी कितें केलां ना. तेका लागून फ्रेंड्स सांगता तुमकां. सो फ्रेंड्स, तुमी तुमगे नांव सांबाळे आनी ह्या संवसारान कितें करून दाखय. हेका लागून व्हिडियो काडपा आहलो आनी हो व्हिडियो तुमकां लायक जाल्यार लायक करे, शेअर करे. फ्रेंड्स, सगळें आजी उलयल्या जायना, फाल्यां मेळ्या. आनी सगल्या फ्रेंडांक सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. मुगे ब्लॉग चोयल म्हूण काळजाचे कोलायसन. आजून पासून कोणें मुगे चॅनल सबस्क्रायब करना जाल्यार आतां करे. देव शेअर करे, कित्याक जाणा तूं, दुसऱ्यांक बी कळों न्ही. तुका जाता तें दुसऱ्याको जायना. मोग आसा. फाल्यां मेळ्या. सगल्यांक काळजां देव बरें करूं म्हणून मुगे ब्लॉग चोयल म्हूण. आनी सदां मोगान वय, मोगान रावाय आनी एकवटान यूट्यूब फॅमिली शेअर करे हो व्हिडियो.